15-20 दीस पयलीं कलेक्टरान आमकां नोटीस काडलेली. तुमकां खबर आहा चिकाली पंचायत फॉल्स इन फनल झोन. ते नेवीचे कंप्लेन आशिल्ली की खुबशे बर्ड हिट जाता. सो वेन वी वेंट देट फॉर द मिटींग तेन्ना दिसून आयलें की खुबशे चिकन वेस्ट रायट अंडर द फनल झोन उडयता लोक. सो आमकां ऑर्डर येयला की स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाचें तेंचेर. सो वी हॅव मेड अ लेटर टू FDA, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, हेल्थ डिपार्टमेंट फॉर अ जॉयंट सायट इन्स्पेक्शन. जेन्ना आमी येयले पळय इन्स्पेक्शनाक हांगा खुबशे शॉपाक लायसन्स ना. And Panchayat normally gives for frozen chicken actually, and we are not authorized to give live cutting of chicken or mutton. So FDA आमकां सांगलें बाबा how they are operating without your consent and all. So आमी सांगलें आमी दिवना, आमी दिता जाल्यार आमी फ्रोजनाचे दिता. So they have told us to take strict action on them. And सद्या तांकां सांगलां की बंद कर, and जेन्ना तुमी सगळे परमिशन अवेल करतले as per the rules and regulations तेन्ना ओपन करा म्हणून. So we are having joint inspection with FDA, Health Department and Pollution Control Board. So our panchayat will be the first panchayat to identify a slaughtering area, and it should be implemented to all the panchayats in Goa actually. एक area define करून थिंगा permission दिवन थिंगा slaughtering करपाचे, not की everywhere. आता हांगा पयलें आमी चायचे शॉप आहा त्याच्या सायडीन slaughtering जाता. It doesn't hygienically it doesn't sound good. हांगासर बर्ड मिनेस चड जाला, तेच्या कारण एअरक्राफ्टाचे जे फ्लायींग आहा ताकाय डेंजरस जाल्लेलें आसा. एक ते रिजन जालें. आनी हे जे आमी स्लॉटरिंगाक खंयच्याच चिकन शॉपाक स्लॉटरिंग आमी परमिशन दिल्लें ना. फ्रोजन फुड्साची परमिशन दिलेलें आसा, तरी पासून हांगासर इलिगली स्लॉटरिंग चलतालें. आनी स्लॉटरिंग चलता म्हणून आमकां इश्यू नासलो. पूण जाता कशें आतां फाटल्या दिसा तुमी नोटीस केला की जायते डॉग मिनेस पासून जाल्लेलें आसा. डॉग बायट्स पासून जायते केसीस जाले, इन्सिडेंट जाल्लेले आसा. इट इज ऑल बिकॉज ऑफ दीस. कित्याक ते स्लॉटरिंग जे करतात पळय तो वेस्ट आसता, रॉ मिटाचो वेस्ट आसा तो खंयसरूय उडयता आनी तो मागीर पेटे खाता आनी तांकां ते हें जाता, हॅबीट जाता की रॉ मीट हें करपाचें. आनी दॅट द क्रिएट डॉग बिझनस मागीर क्रिएट जाता. आनी हातून सगळ्यांचेच लुकसाण जाल्लेलें आसा. कित्याक येताल्या वयताल्या भुरग्यांकूय हांगा फाटल्या दिसांनी हांगासारकी इन्सिडेंट जाला. स्कुलाक येताल्या वयताल्या भुरग्यांकूय डॉग बिझनसाकूय लागून इन्सिडेंट जाता. आनी मेन म्हटल्यार तो हेलिकॉप्टरान सांगल्या प्रमाणे फ्लायींग झोनाचें आमकां तें हें चड जाता. आनी आमचो सगळ्यां कडेन जर पळयलें जाल्यार तें म्हणटा आमचें शॉप खंय तरी बायणां आसा. हांगासर कोणा कडेन वेस्ट मॅनेजमेंटान केल्लो एक रजिस्टर्ड लिफ्ट उबारपी, हेंचे जो वेस्ट आसा चिकन वेस्ट उबारपी कोणूच हेंचे कडेन गार्बेज मॅनेजमेंट करपी कोणूच ना. सगळ्यां कडेन विचारलें ते म्हणटा आमचे बायणां शॉप आसा थंय व्हरून दिता, पूण कोणाक दिता, खंय करता, ते खंय डिस्पोज करता हेची कोणाकूच आयडिया ना.